नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आंतरराष्ट्रीय नर्स दिसाच्या फाटभुंयेर गोंयची रक्षा पर्वतकार हिका बरी कामगिरी केल्ले खातीर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुकीं नॅशनल फ्लॉरन्स नायटिंगेल अवॉर्ड 2026 फावो जाला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मंगळारा आंतरराष्ट्रीय नर्सी दिसा निमतान राष्ट्रपती भवनांत जाल्ल्या सुवाळ्यान नामनेच्या नर्सिंग कर्मचाऱ्यांक राष्ट्रीय फ्लॉरन्स नायटिंगेल पुरस्कार 2026 भेटयले. तातूंत गोंयची रक्षा पर्वतकार हिचो आस्पाव आशिल्लो. प्रमाणपत्र, पदक आनी भलायकी सेवांनी केल्ल्या अपवादात्मक योगदानाची वळख करून दिवपा खातीर ₹1,00,000 रोख इनाम अशें ह्या पुरस्काराचें स्वरूप आसा. रक्षा पर्वतकार हिणें गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत वॉर्ड इन्चार्ज वॉर्ड सिस्टर म्हणून काम केलां. तिणें नर्स ह्या पेशांत 39 वर्सां सेवा दिल्या. ह्या कार्यावळींत उलोवप करतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नर्सी आनी भलायकी वेवसायिकांची करुणा, समर्पण आनी राष्ट्राची सेवा केल्ल्या खातीर तोखणाय केली. नर्सिंग कर्मचारी सेवा उंचेल्या दर्ज्याचें उदाहरण दितात आनी चडांत चड करून आव्हानात्मक परिस्थितींत दर्जेदार भलायकी सेवा दिवपाक म्हत्वाची भुमिका करतात अशें तांणी स्पश्ट केलें. उत्तर गोंय जिल्लो गिरायक संरक्षण मंडळाची बसका उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी केंद्रांत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी प्रवीण परब हांच्या अध्यक्षते खाला जाली. हे बसकेंत वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांचे अधिकारी, भागधारक आनी गिरायक मंचाचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. नागरीक पुरवण आनी गिरायक वेव्हाराचे उपसंचालक अमित सावंत हे बसकेचे वांगडी सचीव म्हणून वावुरले. उत्तर गोंय जिल्ल्यांत गिरायक हक्क घटमूट करप, तक्रार निवारण यंत्रणा आनी गिरायक जागृताय कार्यावळी संबंदीत साबार म्हत्वाच्या प्रस्नांचेर बसकेन भर दिलो. वेगवेगळ्या खात्यां मदीं समन्वय सुदारपा खातीर आनी जिल्लो पावंड्यार गिरायक संरक्षण धोरणाची प्रभावी अंमलबजावणी करपा खातीर उपायांचेर चर्चा जाली. विद्यार्थ्यांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर शाळा इमारतींनी उजो पालोवपाची सुरक्षेची प्रमाणपत्रां वेळार जारी करप आनी उजो पालोवपाच्या सुरक्षेच्या नेमांक पाळो दिवप ह्या बसकेन चर्चा जाल्लो एक मुखेल प्रस्न आशिल्लो. गोंयांत पेट्रोलाचो उणाव ना अशें गोवा पेट्रोल डिलर्स असोसिएशन संघटनेन काल पत्रकार परिशद घेवन स्पश्ट केलां. गोंयांत इंधनाचो मुबलक सांठो आसा अशी माहिती ह्या वेळार संघटनेचे अध्यक्ष नरहर ठाकूर हांणी दिल्या. गोंयांत दर सप्तकान नेमान पेट्रोल टँकर येवपाक लागल्यात. पेट्रोलाच्या दरांत उतार चडाव हे विशीं कांय आदेश येवंक ना अशें तांणी सांगलां. नेपाळ, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांगलादेश ह्या शेजारच्या देशांक पळयल्यार तांकां उणाव आनी दर वाड जाल्या. ताचे तुळेन गोंयची परिस्थिती खूब बरी आसा अशें गोंय पेट्रोल विक्रेते संघटनेच्या जाळवणदारांनी पत्रकार परिशदेंत स्पश्ट केलां. बायला उद्देजकता मंचाचो राज्य अध्याय गोंयांत 14 मे 2026 दिसा लोकभवनांतल्या जुवारी हॉलांत दोनापावला हांगा सुरू जातलो. गोवा राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह मिशन, ग्रामीण उदरगत विभाग, गोंय सरकारान हो उपक्रम घडोवन हाडला. राज्यभरांतल्या बायलांच्या फुडारपणा खाला उद्देग वाड घटमूट करपाचो हेत आसा. निती आयोगाचो उपक्रम आशिल्ली बायलां उद्देजकता माची आकांक्षी आनी स्थापन जाल्ल्या उद्देजकांक आदार दिवपा खातीर तयार केल्या. गोवा चॅप्टरान स्टार्टअप, आपमजत गट, नवनिर्माण करपी आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या संस्थापकांक प्रोत्साहन मेळटलें अशी आस आसा. ह्या कार्यावळींत गोवा चॅप्टराचें अनावरण आनी 6 म्हयन्यांचो रस्तो नकासो उजवाडावपाचो आसा. उद्देजकता, हस्तकला, उद्देग विस्तार आनी कुशळटाय वाडोवपा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या सहकार्याच्या उपक्रमाची कार्यावळी जातल्यो. कामगिरी आनी अभिनव संकल्पनाचेर आदारिल्लीं शिबिरां घडोवन हाडून आनी आपणे तयार केल्लीं उत्पादनां हेर राज्यांनी आनी शेजारच्या देशांनी व्हरपाचो यत्न करून आपमजत गट समृद्ध करपाक जाय अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलां. हेर राज्यांनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या प्रकारच्या बऱ्या उत्पादनाची आनी वस्तूची मागणी वाडत आसा. तशेंच ते मतीन दवरून आनी बाजारांत सर्वेक्षण करून मागणी आशिल्लीं उत्पादनां तयार करपाचेर भर दिवचो, तशेंच तुळा करची न्हय आनी हेरां कडल्यान शिकचें आनी स्वताची उत्पादनां तयार करपाचेर लक्ष केंद्रीत करचें अशें तांणी मुखार सांगलां. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. पिराय 21 ते 50 वर्सां पदवीधर, इंग्लीश ते कोंकणी आनी कोंकणी ते इंग्लीश अणकार करपाचें आनी कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच प्रसारणाक योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाक निमणी तारीख 17 मे 2026 आसा. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण 18 मे मेरेन गोंयांत उश्ण आनी दमट हवामानाची परिस्थिती चालूच उरपाची शक्यताय आसा. IPL क्रिकेटान आयज
रायपुरान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळूर आनी कोलकाता नायट रायडर्स ह्या पंगडां सांजे वेळार 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.